हरे कृष्णा. चला आयच्या गौर कथेन परत तुमचं स्वागत आसा. आयचो दीस 19 आसा. तर आयज तरी हांव थोडी चर्चा करतले. जशे सनातन गोस्वामी आनी हेचे चैतन्य महाप्रभूची जी चर्चा आसा ती व्हडली आसा. जर आमकां ती पूर्ण करपाक जाय म्हाका दिसता 7-8 दीस तरी एक वराचे क्लास घेत जाल्यार जावं शकता. 2-3 चॅप्टरां म्हटल्यार प्रत्येक एक हितून श्लोकान व्हडले गुह्य आसा. तर आयज हांव 2 अंग घेता. हेचे 2 नाल्यार 3 पार्ट घेवपाचो प्रयत्न करता. तर हे चरया आमकां खास करून ही ब्रह्मदेवाची याचना आसा. ब्रह्मदेवा स्वता ते उल्लेख करता. तर ब्रह्मदेव कितें सांगता तेचे बद्दल आमकां कळपाक सगळ्याक खूब गरजेचें आसा. कित्याक भक्ती मार्गान जेन्ना आमकां येता खुबश्या भक्तांच्या मनान एक प्रश्न आसता की आमी भक्तीन कितली मेरेन प्रगती करूं शकता, नाल्यार देवाक आमी कितले मेरेन समजूं शकता. तर ब्रह्मदेव जो पळयत जाल्यार आख्खी सृश्टी तेणी निर्माण केल्ली आसा. तो आदी गुरू आसा. म्हणजे सगळ्यांक पयलो व्यक्ती जो प्रकट जाला तो ब्रह्मा आसा. तर ब्रह्मा कितें सांगता तेचे बद्दल 2 हे आसा, लिला आसा सुंदर, ती हांव उल्लेख करता. तर पयली लिला आसा तिका ब्रह्म विमोहन लिला म्हणटा. तर ब्रह्म विमोहन लिला म्हणजे कृष्णा आपल्या मित्रां वांगडा सगळे गोपाल आसले आनी सगळे बछडे बारीक बारीक पाडकुली आसली तांकां घेवन रानान वयताले ते. आनी तेंची सदांच अशी हे आसताली लिला की सदां जेवच्या पयलीं दनपार जावच्या पयलीं कोणाक खंयच्या ना खंयच्या असुराक मारतालेत ते. तर जेन्ना समाचार प्राप्त जालो की सगळ्या स्वर्गलोकान ब्रह्मलोकान सगळे कडेन पसरले की कृष्ण आसा, साक्षात देव आसा आनी तो व्हडल्या व्हडल्या असुरांक मारता म्हणून. तर खुबशे देवी देवतांक मातसो संशय येयलो आनी भितरलो एक म्हणजे तो ब्रह्मा ते ल्हानशे भुरग्याक कृष्णाक पळोवपाक येता आनी पळयता की ब्रह्मदेव सरिया जेन्ना येता न्हू तेन्ना कृष्ण अशी लिला करतालो ते पळोवन ब्रह्मदेव सरिया चक्रान वयता सारक्यो. तर पळयता कृष्ण कितें करतालो की कृष्णाचो एक खास मित्र आसा तेचें नांव मधुमंगल. तो मधुमंगल हो आसा तेका लाडू बीन खावपाक खूब आवडटा आनी म्हणजे खावपाक खूब आवडटा. तेका ब्राह्मण तो पूर्णमासीचो नातू म्हटल्यार तेका खावपा खातीर खूब कितें कितें आवडटा आनी तो खास करून दही मक्खन लाडू स्वीट्स खावपाक तेका खूब आवडटा. तर कृष्णा जेन्ना ब्रह्मदेव येता तेन्ना कृष्ण कितें करी आसलो, मधुमंगलान छास आसता बटर मिल्क आसता न्हू ते आपल्या तोंडान घातलेले पियाल्लो तो. म्हणजे भितर पोटां वचून नासलें, तोंडान घेवन आनी पोले मोठे फुलोवन रावलेलो. आनी कृष्णा विचारता छास खंय गेले कोणी येयले काय म्हणून. तर कोण ओग्गी रावता सगळे. मधुमंगल आपली ना म्हणटा. म्हटल्यार पोले व्हडले फुगलेले आसता. कृष्णाक कळटा. तर कृष्ण कितें करता, पोल्यार अशें हात मारता, ठाप करून हात मारता आनी मधुमंगलाच्या जे तोंडान छास आसता ते कृष्णाच्या तोंडार पडटा अशें फुस करून फुडल्यान. कृष्णा फुडल्यान आसता ते. तर हो दृश्य पळोवन ब्रह्मा म्हणटा हो देव आसूंच शकना म्हणटा. कितें आमी कोणाचे उश्टे घेयना केन्ना. उश्टे आमी घेता ते जर व्हडले महान भक्त आसा नाल्यार साक्षात देवाचे घेवं शकता. ताका महाप्रसाद म्हणटा. आनी भक्तांचे उश्टे आहा ताका महाप्रसाद म्हणटा. तर हे घेता आनी हांगासर कृष्णाच्या एका भुरग्याच्या तोंडानसून तो थुकता, म्हणजे फू करून तेचेर मारता आनी कृष्ण खूब आनंद घेता. तर अशें दृश्य पळोवन ब्रह्मा म्हणटा हो कसो देव आसूं शकता काय म्हणटा. तर ब्रह्मा म्हणटा हेका आमी जाची हेची म्हणजे टेस्टिंग करया म्हणटा. हेका पळोवया म्हणटा खरोच देव आसा काय ना म्हणटा. तर कृष्ण खाता तेन्ना हे कर्ड रायस खातालो, दही भात. ते कर्ड रायस खाता तो पळयता की तेका लक्षान येता तेची हे आसा न्हू वासरां आसा ती मातशी पयस चरोंक गेला दिसता म्हणून. कृष्ण म्हणटा आपूण तेका पळोवन येता म्हणटा आनी तुमी बसा म्हणटा असो बाकी मित्रांक सांगता. तर कृष्ण जेन्ना जंगलान वयता आनी हात तेचो एका हातीन हे आसता दही रायस आसता म्हणजे आनी एका हातीन तो बडी घेवन वयता आनी सोदीत वयता म्हणजे खंय गेली वासरां काय म्हणून. तेन्ना कितें करता ब्रह्मा ती वासरां आसता तांकां गायब करता आनी कृष्णाक मेळत ना ती. आनी जेन्ना कृष्ण तांकां सोदपाक भायर वयता ते फाटल्यान जे मित्र आहा तांकांय गायब करता. तर ते मेळना. कृष्णा वयता ते वासरां ना म्हणटा, परत येता पळयता ते मित्रय ना म्हणटा. तर ही लिला जाली बलरामजीच्या बर्थडे दिसा. म्हणजे बलरामजी त्या दिसा रानान येवंक नाशिल्लो वनवासान. म्हणजे रानान जेन्ना लिला करूंक वयताले बलराम नाशिल्लो. बलरामाचो बर्थडे आसल्या कारणान बलराम घरा आशिल्लो. तर जालें कितें, ही लिला जावन आतां 1 वर्स जालें सुमार. 5 दीस कितें उरलेले ही लिला सोंपपाक. म्हणजे ही जावन 5 दीस पयलीं बलराम मदींच चिंतपाक लागलो की कितें तरी गडबड आसा म्हणून वृंदावनान. आपूण पळयता की सादारणपणे सगळे व्रजवासी आसता, सगळी गोपी आसता, सगळे गोपा आसा ते कृष्णाचेर खूब प्रेम करता आनी आपल्या भुरग्याक सगळे ते कुशीक सोडून कृष्णाक पळयता म्हणटा. म्हटल्यार हांव पळयता की आतां सगळे व्रजवासी आसा गोपा आनी तेंचे गोपी ते आपल्या भुरग्याक चड प्रेम करता. हे कशें काय म्हणटा.
सादारणपणे कृष्ण आसतना आपल्या भुरग्याक प्रेम करपाक असंभव आशिल्लें, कित्याक कृष्णाक सगळे आकर्शीत जाताले. आनी दुसरो तो आश्चर्य पळयता की सगळी गाय आसताली, गाय आपल्या वासराक चड प्रेम करिनासली, कृष्णाक ती चाट्टाली, कृष्णाक चड प्रेम करताली. म्हटल्यार तो आतां पळयता की सुमार 1 वर्स जालें की गायो आसा ती कितें करता, आपल्या वासरांचेर प्रेम करता. तेव्हा म्हणलं कितें तरी हांगा गडबड आसा म्हणलं. बलरामाक मातशें डावट लागलो, कितें हांगा म्हणटा न्ही येवन कृष्णाक विचारलें. आतां कितें 1 वर्स जाल्लेलें सुमार, 4-5 दीस उरला 1 वर्स जावपाक, म्हणजे लिला सोंपपाक ती. तेन्ना बलराम विचारता, हांगासर म्हाका कितें तरी आश्चर्यचकीत दिसता म्हणटा, मातशें तेचे उजवाड घाल म्हणटा, कितें तें सांग म्हणटा म्हाका. आपणाक कळना म्हणटा कितें चल्लां तें. सादारणपणे सगळे ग्वालबाल आसा, गोपी आहा, तुका पळयता म्हणटा, तुका पळयत रावता म्हणटा, गायो तुका पळयता. आनी पयले फावट आपूण पळयता की आपल्या भुरग्यांक आनी आपल्या पाडकुल्यांक गायो आनी तेची म्हणजे गोपी हांकां बरें करता. हें कशें काय म्हणटा. आनी कृष्णा तेन्ना दाखयता बलरामाक की जे सगळे पाडकुली आसली आनी जितले गोपा आशिल्ले तेंचे भुरगे ते कृष्णात आसता. तर जाल्लें कितें आतां परतें फ्लॅशबॅकान वचात, जेन्ना ब्रह्मा तेंची सगळी पाडकुली गायब करता, कृष्णा ब्रह्मा कडेन भीक मागूंक वचना, अरे ब्रह्मा ब्रह्मा मातशी दी परत दी. कित्याक कृष्णाक ब्रह्माचो अहंकार तोडपाचो आसता, की ब्रह्माक मानपाक रेडी नाशिल्लो, तयार नाशिल्लो कृष्णा देव म्हणून. तर ब्रह्माक दाखोवंक सोदतालो की देव कितें करूं शकता म्हणून. तो ब्रह्मा जो पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान कृष्णा ताका मोहीत करूंक सोदतालो, ताका भ्रमान घालूंक सोदतालो. पूण कृष्णा ताका असो भ्रमान घालता की तेची 4 तकल्यो सुद्दां घुंवन वयता. तर कृष्णा आपले विस्तार करता, आपणाक विस्तार करता आनी सगळी पाडकुली जाता तो. इतलेंच न्हू, जितले गोलबाल तेणी लिपयल्ले ते सरिया आपूण विस्तार जावन जाता. आनी ब्रह्मा आचार्य सांगता की ब्रह्मा 1 क्षणा खातीर गेल्लो, म्हणजे तांकां लिपयता तो वयता आनी परत येता 1 क्षण. म्हणल्यार आमकां कळपाक जाय ब्रह्माचो 1 क्षण आनी आमचो 1 क्षण हेतून अंतर आसा. की जितले जितले आमी वयर वयता स्वर्गलोकान ब्रह्मलोकान, जी काळ आसता न्हू तो काळ कमी कमी जायत रावता. हांगासर 6 म्हयने जाता तेन्ना स्वर्गलोकान 12 वरां जाता फक्त. आनी हांगासर 1 वर्स जाता तेन्ना स्वर्गलोकान 1 दीस जाता. म्हणजे कालाचो प्रभाव आसा तो मातसो कमी जाता, टायमाचो प्रभाव स्लो चलता. आनी जशें जशें ब्रह्मलोकान आनीक स्लो चलता. त्या खातीर तेंचे दिसता की ते अमर आसा म्हणून. म्हणजे ते अमर आसना, तेंची आयु व्हडली आसता. ब्रह्म 100 वर्सांच जगता, ब्रह्मदेवाची आयु 100 वर्सां. म्हटल्यार तेची 100 वर्सां आनी आमची 100 वर्सां हितून खूब फरक आसा. अशें तुमी स्वर्गलोकान सुद्दां कॅल्क्युलेशन करीत 100 मल्टिप्लाय बाय 365 करचे पडटले, इतली तेंची आयु आसतली. आनी ब्रह्माची तरी ट्रिलियन्स, मिलियनूय न्हू, बिलियन्स, ट्रिलियन्सान पावता, करोडांनी करोडांनी वर्सां तेची आयु आसता. म्हटल्यार तरी तेंची मृत्यू जाता. आतां ब्रह्मा 50 वर्साचो बर्थडे केला आनी आतां जे चालू आसा ते 51st इयर चालू आसा, 51वें वर्स चालू आसा. आनीक एकूण 50 वर्सां ब्रह्मा जगतलो. 50 वर्सां म्हणजे 100 जाली की तेची मृत्यू जातली, ताका दुसरें शरीर घेवचें पडटलें. एक तर ब्रह्माक एक खासियत आसा की ब्रह्मा डायरेक्ट भगवत धाम आसूं शकता, नाल्यार निदान तर ताका दुसरी व्हडली सेवा प्राप्त जातली. तर ब्रह्माक अशें आसा. फुडल्या सरिया तेची मन्वंतरान ऑलरेडी सांगलेलें आसा कोण ब्रह्मा जातलो, तेचे कोण इंद्र जातलो, तेची सगळे उल्लेख केल्लो आसा. ब्रह्मदेव हांव चुकीचो ना जाल्यार म्हाका बली महाराजाक ते पदवी प्राप्त जातली ब्रह्मा जावपाची. तर तशें सगळें पयलींच सांगलेलें आसा कोण कितें करतलो बीन ते फुडें. हनुमानजी फुडें वचून इंद्र जातलो, तर अशें उल्लेख केल्लो आसा थोडे कडेन. तर आमी परत येवया. तर ब्रह्मा जेन्ना 1 वर्स जालें तें बलरामाक सांगता की सगळे आपूण विस्तार आसा आनी सगळे दाखयता की आपुणूच आसा म्हणून. तर बलरामाक कळटा की हे सगळी कृष्णाची लिला आसा म्हणून. तर आमी चिंतूं शकता बलराम जो पयले कृष्णाचे विस्तार आसा, जो साक्षात देव आसा, ताका सर हे कृष्ण 1 वर्स मेरेन भ्रमान थेयलो तरी ताका कळोंक ना 1 वर्स मेरेन. तर आमी चिंतता केन्ना केन्ना की ब्रह्मदेव प्रार्थना करता, जर खंयचे लोक जर चिंतता की देवा आपूण तुजी जी शक्ती आसा, तुजी जी लिला आसा ती तुका आपूण समजूं शकता, चुकीचें म्हणटा. हांव ब्रह्मा आसा, म्हाकाच कळना, तो बलराम आसा, बलरामाक कळना, आनी बाकीचे लोक जिवात्माक कशें कळटले काय म्हणटा. आनी तुमची लिला आसा ती दिसान दीस वाडत वयता म्हणटा. कोण चिंतलो की देवाची इतलीच लिला आहा, सीमीत आसा, हेच्या फुडें आनी कांय ना. प्रत्येक क्षणाक वाडत वयता, इतली वाडटा की कृष्णाक स्वता खबर ना तेची कितली लिला आसा ती. तर कृष्णाक स्वता खबर ना, बाकीचो बारीक जिवात्माक कशें कळटलें. त्या खातीर आमी केन्ना चिंतूंक जायना. इवन चैतन्य चरितामृत आमी वाचता, इतले आसा. आतां जरी हांव 19 दीस आमी 18 दीस जरी अर्दे वर उलयला आमी, तर तशें करीत 9-10 वरां जाली आमची, 9 वरां धरा. 9 वरांन आमी कितलें सांगलां तरी ते कमीच आसा. आमचे आचार्य प्रार्थना करता, जशें एक पक्षी आसता जेन्ना ते आकाशान उडटा
तर आकाश येदो व्हडलो, पक्षी दिसत ना एक्चुली. जेन्ना जर कोण समुद्रान वयता, समुद्र येदो व्हडलो आसता, कोण पेंवपाक सोदता, कोण दिसत ना थंयसर. तशी देवाची लिला आसा. ब्रह्म म्हणटा की इतली आसा, असिमीत आसा म्हणटा, शाश्वत आसा, ताका कोण चिंतू शकना तो आपूण आपले बुद्दीन ताका पळोवंक शकता म्हणून. तर ही पयली लिला जाता. तो ब्रह्मदेव एक क्षणान येता म्हटल्यार एक वर्स जाल्लेलें आसता आनी ब्रह्मदेव कितें पळयता, सगळी पाडकुली थंयच आसा. आनी तशें जेन्ना ब्रह्मदेव गेल्लो आनी परत येयलो तशें आसलें. आनी कृष्णा आपल्या ग्वाल बालांगडा थंयसर हें करता, खेळटा आनी फुडें वचून तो सोदपाचें नाटक करता. खंय गेली म्हाजी पाडकुली, खंय गेली पाडकुली. आनी त्याच्या हातीन ते हें आसा म्हणटा, धही रायस आसा आनी एक बडी आसा म्हणटा. ही सारकी छवी आसा न्हू, ही सारकी ती उडपी कृष्ण आसा तेचे तशें आसता. हातीन तुमी पळयशी त्याच्या हातीन सगळें दही भात आसा आनी दुसऱ्या हातीन तेचे मुठ्ठा आसता, म्हणजे बडी आसता एक बारीकशी. तर ही उडपी कृष्णाची छवी आसा त्याची प्रतिमाची. तर ब्रह्मा जेन्ना पळयता की ब्रह्म परत पळयता, आपल्या लोकांक पळयता की आपणीन खरी तेची ती पाडकुली आनी हेचे मित्र चोरल्या लिपयला काय ना. थंय पळयता थंयसरूय आसा, हांगर पळयता हांगरूय आसा. तर ब्रह्माक कळना कितें चल्लां तें म्हणटा. थंयसरूय आपल्या कडेनूय तीच गोलबाल आसा आनी हेचे कडेन आसा म्हणटा, तीच पाडकुली ती थंयच आहा, दोनूय कडेन आसा. आनी भागवतमान सांगलां अशें ना की कृष्णान जेन्ना तेंचे रूप घेतलें न्हू, आपूण विस्तार जालो की तेंचो स्वभाव चेंज जालो ना. जर कोण पाडकुले काळ्या रंगाचे आसले ते काळेच आसले. जर ताका एक खानाचेर एक टिपको आसलो तो तस्सो आसलो, जशें पयलीं आसले तशें. इतले की जशी तेंचो स्वभाव आशिल्लो न्हू, तेंची मनस्थिती तशें सरी पाडकुलीन धांवता जाल्यार ती धांवताली. इवन ती गोल बाल जाल्ले ते सरी उलोवपाची पद्दत धरा, तेंची खावपाची पद्दत, कोणाक मात सरे संशय येवंक ना, डावट पडोंक ना की तो कृष्णा म्हणून. सगळ्यांक दिसतालो आपलो चेडो म्हणून. फक्त एक फरक आसलो की लोक आतां कृष्णाक चड सोडून आपल्या भुरग्यांक चड प्रेम करताले. आनी ते आश्चर्य पळोवन हेका बलरामांक कळटा की कितें तरी गडबड आसा. कित्याक अशें जावंक शकना कृष्णा थंय आसा आनी बाकीचे गोपा आनी गायो आपल्या पाडकुल्यांक नाल्यार आपल्या भुरग्यांक बरी करता म्हणून. जावंक शकना. कृष्णाक सगळीं प्रेम करतालीं. सगळीं जाणां मख्खन मागतालीं. मख्खन करपाचो उद्देश आसतो कृष्णा आमच्या घरान येवचो आनी तें मख्खन चोरून व्हरचें म्हणून. तर ती वयल्या वयर तापयताली कृष्णाक. यशोदा कडेन तेची हे घेवन वयताली, तक्रार करताली, कंप्लेन करताली की तुजो कृष्णा येताना आमच्या घरांनी चोरता. म्हटल्यार तेंच्या मनानसून इच्छा आसताली की कृष्णा येवन चोरचो म्हणून. आनी ते मख्खन काडपाचो उद्देशूय आसतालो की कृष्णा येवचो म्हणून आमच्या घरान आनी चोरी करची म्हणून. त्या खातीर आमचे काळीसरे जेन्ना आमी मळटा, तेचें मंथन करता, तेचो उद्देश कितें आसपाक जाय, कृष्णा हे आमचे कोमळ काळीज आहा ते येवन चोरचो म्हणून. ते उद्देश जेन्ना आमी आसता तेन्ना ती खरी आमी भक्ती पालन करतले. कित्याक जर आमचो उद्देश कृष्णाक संतुश्ट करपाक आहा आनी ते काळीज तेन्ना कोमळ जातले तेन्ना कृष्णा सहज येतलो आनी ते कोमळ मख्खना सारके काळीज येवन चोरतलो. आनी कृष्णाक सांगचें पडना, जेचे काळीज कोमळ आसता कृष्णा स्वता येवन ते चोरता. कृष्णाचे मित्र आहा ते सांगता की हेच्या घरान बरें मख्खन मेवता म्हणून. तशें कृष्ण लिलान सर एक गोपी आसा, तिचे अशें म्हणटा की यशोदा फाटल्यान जर सगळ्यांक बरें रांदपी कोण आसा न्हू, ती म्हणजे ती प्रभावती गोपी म्हणून आसा. आमच्या म्हापसा आहा हर्षदादा माताजीची चली प्रभावती गोपी माताजी, तिका नांव दिलां. ही प्रभावती आसा, ती प्रभावती गोपी जेन्ना ती मख्खन करता न्हू, कृष्णाक रावंकूच जायना. कित्याक ती इतली प्रेमान करता की सगळ्यांक व्हडली कूक राधाराणी आसा. राधाराणी फाटल्यान ही आमची यशोदा माय. आनी यशोदा फाटल्यान जर कोण बरें रांदूंक शकता ती म्हणजे प्रभावती गोपी. तर ती इतली सुंदर करता की कृष्णा तिका करच्या पयलीं केन्ना केन्ना तेंची येवन चोरूंक सोदता. तर एक दीस तेंची सुंदर एक लिला सांगता. प्रभावती गोपी कृष्णाक एक दीस रंगे हात धरता. कृष्ण बाबडो मख्खन चोरी करपाक गेल्लो आनी ताका घट धरता आनी यशोदा कडेन घेवन वयता. आनी कृष्णा वयता वयता सांगता आपणाक व्हरोनाका म्हणटा, बरें जावचें ना म्हणटा तुजें, तूं यशोदा कडेन व्हरोनाका आपणाक म्हणटा, आपूण पळय म्हणटा कितें करतलो. ती म्हणटा राव राव आनी ताका ओडीत ओडीत व्हरता. आनी यशोदाक सांगता तूं सदांच सांगताली तुजो चेडो केन्ना चोरी करिना, पळय म्हणटा हांवें ताका धरून हाडला म्हणटा. यशोदा येता कितें जालें काय म्हणटा, सकाळी सकाळी फुडें कित्याक तूं इतली तापयता काय म्हणटा, कितें खंय कृष्णाक धरून हाडला काय म्हणटा. कृष्णा म्हणटा भितर आसा म्हणटा आनी तुज्या हातीन कोणाक हाडला तो पळय म्हणटा. आनी जेन्ना प्रभावती गोपी पळयता कोण हातीन आसा, तिचो चेडो आसता. तर कृष्णान आपलें रूप बदलून आपूण घरा दाखयल्लो आहा म्हणून आनी तिच्या हातीन जो ओडून हाडलो कृष्णाच आसता म्हटल्यार तो रूप बदलून कितें करता, तिच्या चेड्याचो रूप घेता. आनी ती चक्रायता अरे आपणेन तर कृष्णाक ओडून हाडला म्हणटा. ती परत वचपाक लागता आनी परत वयता वयता तो चेडो आसता तिचो तो रूप बदलता आनी परत कृष्णाचो रूप घेता. आनी सांगता हांवें तुका सांगलेलें म्हणटा, तुका सांगलेलें बरें जावचें ना म्हणून. जर तूं परत म्हाका केन्ना आनी असो व्हरशी, आयज तर तुज्या चेड्याचो रूप घेतला, फुडच्या फावटी तुज्या घोवाचो रूप घेतलो म्हणटा.
आनी प्रभावती मनानसून खूब खूश जाता की कृष्णा इतलो प्रेम करता म्हणून. आनी कृष्णाय खूश जाता की कृष्णा तिची मख्खन चोरपाकूच येताली आनी ती मख्खन करताली कृष्णा खातीरूच येताली. तर असो आदान प्रदान आसा. जरी गोपी जी आसा कृष्णाक तापयता खंय दिसता, ताका सतयता खंय दिसता, म्हटल्यार ना, ती तेंचेर खूब प्रेम करता. आनी प्रेमाची जेन्ना सीमा वाडटा न्हू तेन्ना आमी फकाणांनी दुसऱ्या मनशाक तापयता आनी ते फक्त दोन प्रेमी समजूं शकता तेंचे भितर कितें चल्लां तें. त्या खातीर चैतन्य महाप्रभू रथ यात्रेक आशिल्लो. रथ यात्रेक एक चैतन्य महाप्रभू पद म्हणटालो. एक चेडो आसा म्हणटा आनी तेचे एक गर्लफ्रेंड आसा आनी ती दोगां मोगान पडल्या आनी एक संन्यासी अशें पद म्हणटा तें आयकून लोक कोणाकूच कळनासलें कित्याक पद अशें म्हणटा म्हणून. तर सगळे म्हणटाले कितें जालें काय म्हणटा, संन्यासी आसा चैतन्य महाप्रभू आनी अशें कित्याक उलयता, अशें श्लोक कित्याक म्हणटा काय म्हणून. फक्त थोडे भक्त भितरलो रूप गोस्वामी आशिल्लो, जो सनातन गोस्वामीचो भाव आसा, ताका कळ्ळें कितें मिनींग आसा तेचो काय म्हणून. कित्याक चैतन्य महाप्रभू राधाराणी बद्दल चिंततालो, म्हणजे कृष्ण असल्या कारणान तो राधाराणी बद्दल चिंततालो आनी तेचो खरो मिनींग कितें आसलो तो ताकाच समजलो. फक्त 2-3 भक्तांक कळटालें, स्वरूप दामोदर गोस्वामीक कळटालें, सगळ्यांक बाकीच्या कोणाक कळनासलें कितें म्हणटाले चैतन्य महाप्रभू. त्या खातीर गुरूची नाल्यार कृष्णाची कृपा प्राप्त करपाक खूब गरजेचें आसता. कित्याक भक्तींसर ह्या मार्गान अशी वस्तू आसता आमच्या समोर आसता ती, म्हटल्यार ताका आमी लाभ घेवंक शकना कित्याक आमकां तें खबर आसना. आतां देवाचें नांव आमचे कडेन आसा केन्नाय आमी घेवंक शकता, म्हणजे जे मेरेन गुरूचो आशिर्वाद ना ते नामाचो लाभ प्राप्त जावचो ना. आमचे कडेन भागवत आसा, आमचे चैतन्य चरितामृत सगळे शास्त्र आसा, पूण जे मेरेन आमकां आशिर्वाद ना ते मेरेन वाचता तेचो अर्थ कळचो ना. लोक कितले हजारांनी लोक वाचता म्हटल्यार तांकां काळीज आसा तें परिवर्तन जायना. कित्याक हृदय परिवर्तन जावपा खातीर कृपा जाय पडटा आनी कृपा कशी प्राप्त जाता, सेवा करून. जेन्ना आमी भक्तांची सेवा करता तेन्ना सहज गुरूची, वैष्णवांची, कृष्णाची कृपा प्राप्त जाता. तर हो पयलो प्रसंगान ब्रह्म सांगता की लोक चिंतता की आपूण कृष्णाक कळटलें, कृष्णाक आपूण समजतलो, ना म्हणटा आपूण सगळें समजना म्हणटा कृष्णाक कळटा, तर तुमी कोण काय म्हणटा. हो एक प्रसंग आसा. दुसरो प्रसंग ब्रह्मा आपल्या जिवनांतलो सांगता. तर हे कृष्ण जेन्ना द्वारकेक आशिल्लो तर ब्रह्माक कृष्णाक मेळपाक येता एक दीस आनी ब्रह्मा जेन्ना भायर द्वारपालाक सांगता आनी अनिरुद्ध येयल्लो आसता, म्हणजे कृष्णाचो एक चेडो येयल्लो, ताका सांगता की वचून सांग म्हणटा की आपूण येयला म्हणून, ब्रह्मा येयला म्हणून सांग म्हणटा. तर तेन्ना ताका सांगता, तर परत येवन ताका विचारता, कृष्णा विचारता ताका खंयचो ब्रह्मा येयला तो विचार म्हणून सांगता. तर तो येता आनी विचारता, कृष्णान विचारला म्हणटा खंयचो ब्रह्मा काय म्हणून. तर ब्रह्मदेवाक पयले फावट हांगा नम्र जाता. तर ब्रह्मदेवाक दिसतालें की आपूण आदी सृश्टी करता, सगळी सृश्टी आसा, सगळे हे ग्रह आहा हांवें निर्माण केला, तर आपूण सगळ्यांक व्हडलो, म्हाजेकून व्हडलो आनी कोण ना हें ब्रह्माक दिसतालें. पूण ब्रह्माक जेन्ना विचारलें कृष्णान खंयचो ब्रह्मा, तर ब्रह्माचो जो अहंकार आशिल्लो सगळो तुटून गेलो. ब्रह्मा सामको नम्र जालो आनी विचारपाक लागलो, आपूण 4 चतुर्कुमार जो आसा तेचो बापूय आपूण तो ब्रह्मा म्हणून, आपूण 4 तकले आसलो तो ब्रह्मा म्हणून सांग म्हणून. तर अशें इतलो नम्र जाल्ल्यान कृष्णा कडेन गेलो तो आनी ब्रह्मदेवा कडेन एक ही समस्या येयल्ली आसता आनी ती घेवन तो कृष्णा कडेन येयल्लो आसता. म्हणजे कृष्णा कडेन मेळपाक भितर येता, ती समस्या विचारता आनी विचारता ही समस्या म्हाजी सोडून दी म्हणटा, ती मागीर केन्ना तरी आमी पळोवया म्हणटा. पयलो प्रश्न आसा म्हाज्या मनान ते सांग म्हणटा की तूं हांव जेन्ना येयलो तेन्ना तुमी विचारलें कितें खंयचो ब्रह्मा काय म्हणून, म्हणजे हेचो अर्थ आसा की आनीक ब्रह्मा आसा काय म्हणून. तर कृष्णा हांसपाक लागले आनी कृष्णान आपले दोळे धापले आनी दोळ्यान धापून चिंतन करून सगळे ब्रह्मदेवाक आव्हान केलें. आनी थंय ह्या 4 तकलेच्या ब्रह्मान पयलो की थंयसर 10 तकलेचो ब्रह्मा येयला, तेणी पयले 16 तकलेचो ब्रह्मा येयला, तेणी पयले 32 तकलेचो ब्रह्मा येयला, कोणी 64 तकलेचो, थोड्यांक 100 तकल्यो, थोड्यांक 1,00,000 तकल्यो आसा, थोड्यांक करोडांनी तकल्यो, इतले ब्रह्मा येता थंयसर. आनी प्रत्येक ब्रह्माक दुसरे ब्रह्मा दिसनासले, प्रत्येक ब्रह्मा चिंततालो की आपूण एकटोच आसा म्हणून. तर कृष्णाची ही अद्भुत शक्ती आसा की तो सगळ्यांक अशें दाखोवन दिवंक शकता की आपूण तुकाच आहा म्हणून. तर फक्त कृष्णा ह्या 4 तकलेच्या ब्रह्माक सगळे ब्रह्मा दिसताले, बाकीच्या ब्रह्मांक कोण दिसनासले, एकूच ब्रह्मा आपूण हांगा दिसतालो. आनी कृष्णा तांकां विचारता तुमची कितें सगळें बरें चल्लां, तुमची कितें समस्या आहा सांग म्हणटा. ते म्हणटा ना तुमी जेन्ना समस्या आहा तेन्ना तुमी अवतार घेतला म्हणटा आनी असुरांचो नाश केला आनी आतां सगळें शांत आसा म्हणून. तर जेन्ना ह्या 4 तकलेच्या ब्रह्मांक कळटा की इतले ब्रह्मा आसा, ताका दिसता आपूण व्हडल्या आकाशान एक बारीकसो मूस म्हणून, बारीक गांजील मूस आसा ते की इतले ब्रह्मा आसा, इतली ब्रह्मांड आसा. मागीर कृष्णा सांगता की हेची कितली डायमिटर आहा तेचे सगळें सांगता, तेचे इतल्या तुजे 4 ह्या ब्रह्मांडाची इतलो डायमिटर आहा म्हणून तुजे 4 तकले आसा. तशें जितले जितले ब्रह्मांड व्हडली आसता तांकां तकल्यो वाडटा, 32 तकले म्हणजे तेचे ब्रह्मांड व्हडले आसा. तर तुजे सगळ्यांक धाट्टे ब्रह्मांड म्हणटा.
आनी ब्रह्मदेवाक कळोन येता की आपूण चिंत्तालो की आपूण सगळ्यांक व्हडलो म्हूण सृश्टी करता म्हण ताका कळोन येता तो सगळ्यांक धाडटो आसता. त्याच्याकून व्हडले व्हडले ब्रह्म आसता. त्या खातीर आमचे आचार्य आमचे गुरुजन सदां सांगता की आमी खास करून प्रचार कार्य जेन्ना करता, आमी प्रिचींग करता, खास करून लेक्चर दिता नाल्यार प्रिचींग करता, प्रचार कार्यान मदत सुद्दां करता, तेन्ना आमी यात्रेक वचपाक जाय, संघान वचपाक जाय. कित्याक यात्रेन जेन्ना आमी वयता न्हू, आतां आमी गोंयांत आसा, दर आमी एक आमच्या कार्यक्रमाक 100-150 लोक येता. पूण यात्रेक जेन्ना वयता आसतना कितें जाता, 6-7 हजार भक्त आसता आनी सगळे व्हडले व्हडले महारथी. कोणी आमी चिंत्ता आमी 4-5 प्रोग्राम घेता आनी आमकां अहंकार आसता, आमी 5 प्रोग्राम घेता विका. म्हाका याद आसा, हांव वाडाचो एक तो भक्त आशिल्लो, तो एका आठवड्यान 32 प्रोग्राम घेतालो. आनी हांव चिंतपाक पडलो 32 प्रोग्राम कशे घेवं शकता. आठवड्याक आसता दीस तरी कितले, 7 दीस आसता, दिसाक कितले घेता जाल्यार तो दिसाक 4-5 कार्यक्रम घेतालो. आतां इतले प्रचार करता ते पळोवन आमी ते ब्रह्मांक जेन्ना तेणी पयले इतले हजारांनी तकलेचे ब्रह्मा, तें आमकां कळटा आमची स्थिती कितें आहा. आमी केन्ना नाल्यार अहंकार येता, रे हांव इतले करता म्हणून. त्या खातीर आमी जितले करता ते सगळ्यांक कमीच आसा. आमची जितली क्षमता आहा तितले आमी करपाक जाय. म्हटल्यार ती क्षमता देवाचे कृपेन सदांच वाडोवपाचो प्रयत्न करपाक जाय. पूण जेन्ना कोण चिंत्ता की आपूण व्हडलो जालो तेन्ना कृष्णा ताका योग्य अशी शिक्षा दिता आनी तेचो जो अहंकार आसा आनी खास करून गर्व आसा तो तोडून उडयता. तर अशें म्हणटा की कृष्णा कितेंय सहन करूं शकता, म्हटल्यार गर्व सहन करूं शकना. तर ब्रह्मदेव सांगता की आमकां दिसता म्हणून व्हडले व्हडले आसा तुमी, आमी कृष्णाक समजतले ना म्हणटा. आपूण सगळे कृष्णा कोण तो कळना म्हणटा, आपणाक कृष्ण भ्रमान घालता, तर तुमी कोण आसा काय म्हणटा. त्या खातीर आमी केन्ना चिंतपाक जायना की आमी कृष्णाचें ज्ञान जें आसा न्हू पूर्ण रुपेन समजतले म्हणून. कृष्णाक सगळें समजपाक जायत ना, व्हडले व्हडले योगी समजूं शकना, स्वता कृष्णा आपणाक समजूं शकना. त्या खातीर हे जे तत्व आसा न्हू ते सनातन गोस्वामी ते शिकयता. त्या खातीर हे तत्व समजपाचें खूब गरजेचें आसा की कृष्णा शाश्वत आसा, कृष्णाची लिला आसा ती वाडत वयता आनी तिका सीमा ना म्हणटा. तर ही तिसरी लिला हांव सांगता, ही चैतन्य चरितामृतांत ना, म्हटल्यार ही म्हाका जप करून याद येयली ती भागवतामूच आसा. आनी कित्याक प्रसंग चल्ला ब्रह्मदेवाचो म्हणून ही लिला सांगता. आनी थोडो टायम उरला, ही लिला सोंपोवन आमी रावूं शकता मागीर. तर कितें जाता, ब्रह्मदेवाचे 4 चेडे जे आसता चतुर्कुमार, हे भागवतामाच्या दुसऱ्या स्कंदान तेचो प्रश्न आसा आनी उत्तर मागीर 10व्या स्कंदान येता, 10व्या-11व्या स्कंदान फुडल्या हितून स्कंदांनी आसा तेजे. तर ब्रह्मदेवाचे चेडे येता आनी ताका सादो प्रश्न विचारता. 11व्या स्कंदांनी आसा उत्तर मागीर तेजो, की आपले जिवनाचे उद्देश कितें आसा. म्हणल्यार एक मनशान जेन्ना आमी आत्मा येता तेणी कितें करपाक जाय, सादे 4-5 प्रश्न विचारता. आनी ब्रह्मदेव जेन्ना चिंत्तालो तर थोडे दीस पयलीं कितें जालें, ब्रह्मदेवान एक प्रार्थना केल्ली. तेणी प्रार्थना कितें केल्ली मातशी लक्ष दिवन आयका. तर प्रार्थना कितें करता ब्रह्मदेव, हे कृष्णा म्हणटा, आपणेन तुजे चरण कमळाची शरण घेतल्या म्हणटा. कळ्ळें, तुज्या चरण कमळ आसा ताका आपणेन घट्ट धरला, आपणेन तुजी शरण घेतल्या चरण कमळाची, आनी त्या खातीर आपलें मन केन्ना विचलीत जायना म्हणटा. सादी प्रार्थना आशिल्ली, हे कृष्णा आपणेन तुजे चरण कमळाची ही घेतल्या, म्हणजे घट धरला चरण कमळ, त्या खातीर आपलें मन विचलीत जायना म्हणून. म्हटल्यार ही प्रार्थना करता आसतना जी गोस्वामी आमचे आचार्य सांगता की ब्रह्माक मातसो अहंकार आसलो की आपणेन कृष्णाची शरण घेतल्या, देवाची शरण घेतल्या, त्या खातीर आपलें मन विचलीत जायना, आपूण केन्ना डिस्टर्ब जायना म्हणून. तर अशें सगळें जेन्ना आमी चिंत्ता, जर आमी देवाची शरण घेतल्या आमकां भक्ती मार्गान कांय त्रास जावचे ना. कृष्णा आमच्या आयुश्यान अशे त्रास घालता, तो त्रास लागता आमकां. सादारणपणे जेन्ना त्रास येता न्हू, कितें संकट येयलें आमच्या आयुश्यान, आमी सहन करूं शकता. म्हटल्यार अहंकार जर येयत, कृष्णा असे त्रास घालता ते आमकां सहन करपाकूच जायना. तर कृष्णा ब्रह्मदेवाच्या आयुश्यान सर अशे प्रश्न घेवन येता तेचे चेडे. ब्रह्मदेव आपली तकली, 4 तकली आसा न्हू ती खाजयता, अरे हेचें उत्तरूच दिवंक पावना तो चित्ता हें उत्तर दिवपाक इतलें सोंपें आहा, म्हणटा तोंडांचो उतराच सुटना. जेची बायल सरस्वती आसा, सरस्वतीच्या प्रभावान नाल्यार तिच्या आशिर्वादान सगळें आख्खें जग उलोवपाक जाणा, आनी तो तिचो घोव आसा. म्हटल्यार अहंकार असल्या कारणान तो उलोवंक पावना, ताका उत्तर दिवंक पावना. आनी मागीर फुडें ताका तो देवाक याद करता. तो म्हणटा आपली चूक जाली, म्हणटा आपणाक मदत कर म्हणटा, हे प्रश्न विचारला ते आपणाक सांग. आनी तेन्ना देव जो भगवंत आसा तो हयग्रीव स्वयं अवतार, म्हणजे हंस अवतारान हे घेता. हयग्रीव न्हू, हयग्रीव इज हॉर्स. हंस अवतार घेता आनी ब्रह्मदेवाक ज्ञान दिता. तर सांगपाचो उद्देश कितें आसा, तर आमच्या आयुश्यान जर आमी बारीक सरी तिंकी म्हणजे एक काडी मात्र सरी अहंकार आसलो, कृष्णा तो तोडून उडयता. तर त्या खातीर आमकां कृष्णाची ती व्हडली कृपा आसा आनी तो अहंकार तोडटा कोणाचो, आपल्या भक्तांचो अहंकार मुद्दम तोडटा.
इंद्र सरे कृष्णाचो भक्त आसा पण ताका अहंकार येयलो. कृष्णान सगळ्या डाव्या हाताच्या सारकी बारीक बोटाचेर गोवर्धन उखल्लो आनी ताचो अहंकार तोडून उडयलो. तर कृष्णा जेन्ना अशें म्हणटा, इंग्लिशीन एक म्हण आसा, बी हंबल, नम्र जा, ना जाल्यार यू विल बी हंबल्ड, ईडी आसता ताका फुडें, ना जाल्यार कृष्णा तुका हंबळ करतलो. आनी ते दुसरे ईडी आसता न्हू, ते खूब मनाचेर खूब हे जाता, म्हणजे त्रास जाता. जेन्ना देव आमकां हंबल करता न्हू, खूब त्रास जाता. त्या खातीर आमी पयलीं हंबल रावपाचें, आमी नम्र रावपाक जाय. तर ही सीख ब्रह्मदेव स्वता दिता आपल्या आयुश्यांसून, की कृष्णाची जी लिला आसा न्हू कळपाक खूब कठीण आसा. त्याच्या फुडें सनातन गोस्वामी आनी चैतन्य महाप्रभूची चर्चा ती भक्तीचे अंग कितें कितें आसता तेचेर चर्चा जाता. आनी हांव सद्या चिंततालो की रूप गोस्वामीन सद्या पुस्तक बरयलां, भक्तीचे 64 अंग आसा. ती उपदेश कोणी दिला, सगळे चैतन्य महाप्रभून तांकां शिकयल्ले. चैतन्य महाप्रभून जे उपदेश दिल्ले तेंच्यांनी ते बरें सिस्टमॅटीक बरोवन ते आमचे कडेन पावयला. जी सगळे उपदेशामृत आसा, जाल्यार चैतन्य शिक्षाष्टकम सरी आसा, सगळे जे आसा तेंच्यांनी चैतन्य महाप्रभून श्लोकां म्हटल्यार ते सिस्टमॅटीक आमी म्हणटा आमचे कडेन प्रेजेंट केले. आमचे कडेन पावपाचे जे कर्तव्य घेतले ते ह्या षड गोस्वामी खास करून, आनी खास करून भितर सनातन गोस्वामी, रूप गोस्वामी तेंच्यांनी खूब योगदान केल्लो, आनी बाकीचे षड गोस्वामी सगळे. आनी आतां आधुनीक युगा खातीर जे षड गोस्वामींचे आचार्यांचे आमचे इतली पुस्तकां ते आमचे कडेन पावोवपा खातीर शिला प्रभुपादान इतली मेहनत घेतलेली आसा. तर एक सांगून हांव रावता, प्रभुपाद दिसाक 1.5 ते 2 वरां न्हिदतालो आनी चड न्हिदय नासलो. सादारणपणे जेन्ना आमची वय वाडटा न्हू, जेन्ना आमी जाणटे जाता, अशें म्हणटा की आमी भुरगेपणान परत वयता. भुरगीं आसता ती दिसाक 20 वरां न्हिदता, तशें जाणटे आसता ते केन्ना केन्ना 18-20 वरां न्हिदता. म्हटल्यार प्रभुपाद तशें करिनासलो. 77 वर्स जाली तरी सद्या तो दिसाक 1.5 ते 2 वरां न्हिदतालो. आनी रातभर धांक सुरू करतालो रातचे हे मेरेन, कितें म्हणटा ते 4 जायसर, म्हणजे मंगल आरती मेरेन तो ट्रान्सलेशन करतालो, बुकाचेर हे करता, टिका दितालो. हे सगळे करपाचो उद्देश कितें आसा, आमची भक्तीन आसा ती प्रगती जावची. आनी प्रभुपाद पयर हांव आयकासलो तो नम्रतेन कितें म्हणटा, हे सगळे पुस्तक वाचपाचो एक कारण कितें आसा की भितरलो एकटो सगळो भक्त जालो जाल्यार आपूण भगवत धाम वयतलो. तर आमी चिंतूं शकता, जर येदे व्हडले आचार्य आसा ते इतले नम्र आसा की एकटो सगळो भक्त जालो जाल्यार आमचो उद्धार जातलो, आपूण भगवत धाम वचूं शकता अशें मागता. तर आमी खंयचे स्थितीर आसा, आमी एकट्याक कोणाक डिवोटी केल्यार आमी व्हडलें करता. प्रभुपादाचे खातीर आख्खे जगान भक्त आसा. आतां सद्या व्हिडिओ खूब सोशल मिडियान सर्क्युलेट जाला, तुमी पयला युक्रेन सगळे जेन्ना वॉर चालू आसा थंय अशे भक्त आसा, ते सोल्जर्स आसा, चॅन्टिंग करता मदीं सगळे. म्हणजे अशें कोणाची कृपा ही, शिला प्रभुपादाची कृपेन हे सगळे जगभरात डिवोटी जाल्लेले आसा. तर हे आमी फिलॉसॉफी म्हणटा जे तत्व आसा ते कळपाची खूब गरज आसा. जरी हे चॅप्टर्स व्हडले आसा आनी सगळे भाग हांवें घेवंक ना, फक्त थोडे भागां हांवें हात लायला. चैतन्य महाप्रभू आनी सनातन गोस्वामीची जी शिक्षा आसा ती, म्हटल्यार जेन्ना जेन्ना वेळ मेळटा तेन्ना सगळे घेवपाचें खूब गरजेचें आसा ते. आनी जशें ब्रह्मा प्रार्थना करता की सगळे करपाक इतलें संभव ना, तशेंच इस्कॉनान सुद्दां तुमी पळयची सगळे सोंपोवपाक वेरी डिफिकल्ट जाता. इवन भागवतम आमी घेता, कितले फावट वर्सान भागवतम करता, सोंपात ना. कित्याक कृष्ण अनंत आसा, कृष्णाची लिला आनी कृष्णाचे वचन दिल्लेलें आसा, जशें भागवत पुराण आसा ते सगळें सोंपना. तर हांगासर रावता हांव.